ह्या देखाक येवकार दिवंक आमी उबी रावया. भुरग्या भोगती सोमल्या गायन करून येता, विश्वास करून येता, बापा मुखार येता. अभ्यासदान बापा वचूंक येता तुका, अभ्यासदान बापा वचूंक येता तुका, अभ्यासदान बापा वचूंक येता तुका, अभ्यासदान बापा वचूंक येता तुका. आयच्या मिसाची इंतेन्सावा हे भाशेन शेरीन मंदिराच्या सोल्माच्या दिसा देवाचे उपकार आठोवंक भेटयता फ्रांसीस मोंतेरो. निर्वासनच्या आत्म्यांक आनी गोंयच्या आल्मांक भेटयता इलायस फेर्नांडीस. ब्रायनाचे बरे भलायके खातीर मीस भेटयता ताची माय पाय. थॉमस फेर्नांडीसाच्या आत्म्यांक मीस भेटयता विरशीन फेर्नांडीस. वेलेंकनी सायबीण मायच्या मानांक मीस भेटयता आर्खांचेला आल्फान्सो. माय पायच्या आत्म्यांक मीस भेटयता बेस्मी डिसोजा आनी गोंयच्या आल्मांक मीस भेटयता बेस्मी डिसोजा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवफी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसूं. सुरवातीची उतरां. भावा भयणींनो, आयज साद्या काळाचो 28वो आयतार. आयच्या शुभ वर्तमानांतले ह्या सेवा धर्म हो विशय काडला. देवा लागीं सगळ्याक घडटा. पाप साहेबान फ्रांसीस सांगता ते भाशेन जूय कितें घडलां थंय पोरशी वचूंक अवघड जायत, पूण देवा लागीं सगळ्याक घडटा. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां आपल्याच उतरान आनी करण्या वरवीं सर्गीच्या राज्यांची बरी खबर परगटली. आनी ह्या राज्यान आमी सगळीं भितर सरूंक ताचो आनी आमचेर आवडे. तर देवा लागीं सगळें घडटा. हें मनान दवरून ह्या देवाच्या राज्यान भितर सरूंक सगळो तोखोस घेवन आमी वावरूंक आमकां खेरीत कृपा ह्या मिसान मागुया. प्रदिशा बावडीनो, आयची वाचपां करीत भाशेन देवाची साणवाय सगळ्या भांगरा मोतया परस व्हरती म्हूण आमकां दाखोवन दिता. जाल्यार हांवें सर्गींच्या राजसान भितर अशें कितें करचें दाखोवंक हे गिरेस्त मनशाचें उदाहरण दिता. सो भुरग्यापणांतल्यान सगळे नेम कायदे समोर ती पाळीत आयलो, पूण जेजू ताका लागशिल्ल्यान पळयता आनी ताका म्हणटा, तुका जर सर्गीच्या राजसान भितर सरोंक जाय जाल्यार तुजेशी आसा तितलें वीक आनी गोरिबांक दी. आमचे नदरेन हें वेगळेपण देवाची जाणवाय वेगळी. आनी देखून ह्या सर्गीच्या राजसान भितर वचोंक देवाची कृपा गरजेची. आनी देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. आनी एक जावन आसा देवाचें देणें, पूण गिरेस्त काय आमकां तें दिवंक शकना, पूण आमकां दिवंक शकता ती देवाची कृपा. हीच देवाची कृपा आमकां मागुया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आयज ती संवशाक आमी असोक म्हूण ओळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणें आनी खाकूत मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देफाक आनी तुमकां बावडीनो म्हजो खुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध.
ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मोरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावडीनो मोशे खातीर आमच्या सुरेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या शिबिताक पावो. Sumia kakudam chiku. Sumia kakudam chiku. Krista kakudam chiku. Krista kakudam chiku. Sumia kakudam chiku. Sumia kakudam chiku. महिमा देवा उत्सर्गे आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्पद्वेगार देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून तुम्ही तुका वाकांता. महिमा देवा उत्सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काटा आमचे काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवा उत्सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी गीत्याक पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाची महिमेची जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो येशू एकलोच तो परमेश्वर. महिमा देवा उत्सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थुया ह्या समाधीच्या मागण्यान आमचे सण एकल्याचे खाशाले मागणे आमी देवा मुखार उबारुया. देवा आमच्या मोखाड बापा तुका मानता तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काडचांचे उतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान शियेता निराश सोड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमीन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देवलो. बेतकाट्या आनी सिंहासना परोस हांवें तिची सोड अपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका गिरेस्त कांयच न्हय. कसलेंय अमोलीक माणीक जावं तिचे कडेन हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटी बोर रेंवे इतलेंच.
आनी तिच्या फुड्यांत रुपे म्हळ्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परोस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परोस ती म्हाका अदीक जाय जाली, कित्याक तिचो उजवाड कधीच पालवो ना. तिचे बरोबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतल्यान अप्रिमीत गिरेस्तकाय. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिनाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय. तुज्या साकरांचे तुका सुरसुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशी कोर. जशें कोश्टां दोगदांनी आमचे दीस तुवें भरल्याय आनी जायतीं वर्सां विघ्नां अनवरां आमचेर धाडूं नाका. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. तुज्या साकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. सर्वेस्पराच्या बळान सर्वेस्पराचें बळ आमचेर देवूं दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोर. एब्रावाक बरयलेले चिटी वयले वाचप. देवाचे उतर काळजाचे अकरेक आनी चितान पारिकता. खरेंच देवाचे उतर चिवे आनी सुरसुडीत. ते दोनूय वाटेने परचळीत तारवारी परस पितोत रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सादे आनी बिंदू दोशी जाता. थंय पर्यंत रिगून तेका शक्ती आसा. ते तेचे काळजाचे अकरेक आनी चितनाक पारिकता. देवा मुखार लिपोवन उरता तसली रोसना ना. पूण जेका आमी आमच्या कर्णाचो हिशोब दिवंक जाय तेच्या दोळ्या मुखार सगळे उक्ते आनी परगटो. देवाचे उतर हे. उद्गार. सर्वेस्पराक चोय चोय. खुशे मनान जी कोण गरीब ती खरीच भागी. सर्गीचे राज खरेंच त्याचे. सर्वेस्पराक चोय चोय. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मार्क परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. येशू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवन आयलो आनी ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुशी, सासणाचें शिबीत मेळून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? येशून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय?
एकल्यास देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तोरचो न्हय, जिबेची मारूं न्हय, पोदवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोती गवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या आवयक आनी बापायक मान दी. त्या मनशान ताका जबाब दिलो, गुरुशी, म्हज्या भुरग्यापणांतावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना शेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली. आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू हाडून गोरिबांक दी. आनी तुका स्वर्गांत थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो फाटलाव कर. पूण तो ही उतरां आयकून खंतलो आनी दोखे बरी जावन कडसरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. शेजून आपणे भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्तकाय आसल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें कठीण. ही उतरां आयकून सीस थोटाकले. पूण शेजून नव्यान उलोवन म्हटलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एक गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरतल्या परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. ते अदीक तटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळटलें. शेजून तांचे दोळे लावन तांकां म्हणलें, मनशा कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. पेद्रू तोंड घालून अशें ताका म्हटलें, पळय, आमी सगळें सोडून तुजो पाटलाव केला. शेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोणें म्हजी पासत आनी शुभवर्तमानां पासत घर दार भाव भयणी आवय बापूय भुरगीं बाळां वो शेतां माटां साणीत जाल्यार आतांच ह्याच काळान दुमाड्या बराबर तो घरां दारां भाव भयणी आवय बापूय भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक 100 घेतलो आनी येता त्या काळान सासणाचें जिवीत जडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रदिशा बावळीनो, कोण एक जाणणार आनी शिकलेलो मनीस म्हणटा मनशाक निराशी जावंक कारण हें. आनी तो एका गरीब शेतकामट्याचें उदाहरण दिता. जेन्ना हो शेतकामटी आपल्या कुटुंबा सांगाता खुशालकायेन जियेतालो, नाचतालो, खेळटालो आनी आपुरबायेन भुरग्यां सांगाता जियेतालो. आनी तेन्ना राजा थिंगा सावन पासार जाता आनी राजा म्हणटा, राजाशी कांय ना आनी हो इतलो खुशालकायेन उडक्यो मारता, खेळटा, नाचता आनी भुरग्यां बरोबर खुशालकायेन जियेता. आनी म्हाका पळय येदो व्हडलो राजवाडो आसा, सगळें कितें जाय तें म्हज्या राजवाड्यान आसा आनी हांव इतलो खुशाल ना. तेन्ना ताजो सेवक ताका म्हणटा, हो शेतकामटी 99च्या क्लबान ना. राजा म्हणटा, कितें 99 क्लब? घरा येतकूच ताका सांगता, ताका आमी 99 भांगाराची नाणी दिवया आनी पळय 6 म्हयन्यांनी कितें जाता तें. तेन्ना राजा ते 99 नाणी दिता आनी हो ताचो चाकर व्हरोन सकाळीं ताच्या दाराशी दवरता. आनी दाराशी दवरला म्हणटकूच थोड्या वेळान दार उक्तें करतच तो शेतकामटी पळयता, कसली तरी पोटली दाराशी आसा. आनी देखून तो उखलून घरान हाडटा. पळयता जाल्यार
99 भांगाराची नाणी. खुशाल जाता. पयलो आपूण मेजता, उपरांत दुसरे फावट मेजता, उपरांत बायलेक मेजूंक लायता, भुरग्यांक मेजूंक लायता. पळयता जाल्यार 99 भांगाराची नाणी पडून खुशाल जाता. आनी तो चिंता, हे 99 आसात न्हय ती हांव 100 करतलो म्हणून जायतो त्रास घेता, तकस घेता. 100 करूंक मागीर हांव आनीक खुशाल जातलो. आनी एक दीस तशी बायल तितले 2 काडटा आनी बाजाराक वता. बाजार करता येता हो परतून येवन मेजताले 97 उरल्यात, 97 उरल्यात. येवन तापयता तांकां, कित्याक तुमी येल्यात? म्हाका 100 करूंक जाय म्हणून हांव इतलो कश्ट करता, त्रास घेता आनी तुमी त्यो 2 येल्या. दुसरे दिसा चड अजून वता. हे भाशेन सगळीं नाणी काबार जाता. हो चिंतलो 100 करतलो आनी आपूण खुशाल जातलो. ही सगळीं वतात, काबार करतात आनी केरीज भाशेन तांचे मदें दुस्पोट सुरू जाता. झगडीं सुरू जातात. जी शांती घरान आसलेली ती नाश जाता. तेन्ना तो चाकर राजाक सांगता, पळय त्या 99 तो नासलो तेन्ना खुशाल आसलो. आनी आमी जाणव अलेक्झांडर द ग्रेट ताणें जायतीं राष्ट्रां जिखलेलीं आनी आख्खो संवसार जिखतलो म्हणून तो सांगतालो. शेवटी पिडेक लागून बिशाण्यार पडलो तेन्ना ताका कळलें ही संवसारांतली खुशालकाय सासणांक तोखता तसली न्हय. ही 4 दिसाची. आनी पळयता ह्या बिशाण्यार रावन जो आख्खो संवसार जिखोंक सोदतालो हेल्पलेस, कांयच करूंक शकना. दुसरे येवन ताका आदार दितात. आनी शेकीत म्हणटा, हांव मोत्ताना मोशे हात उक्ते करून म्हाका पुरात. कित्याक रित्या हातांनी हांव आयला आनी रित्या हातांनी हांव येतलो. मोशे बरें येतना मोशान कांयच व्हरोंक जावचें ना. कित्याक रित्या हातांनी आमी आयल्या आनी रित्या हातांनी आमी पत्ती वेतल्या. 3 वाचपांचेर नदर मारल्यार आमकां गमतलें देवाची जाणवाय मनशाचे जाणवाय परस कितली व्हरती, मनशाच्या पिशेपणा परसूय व्हरती. हो देवाचे पिशेपण मनशाचे जाणवाय परस व्हरते. देखून पयल्या वाचपान आमी आयकलां तेच भाशेन सालोमाचें उदाहरण आसा. सालोमाच्यान देवाची जायती गिरेस्काय पदवी मागोंक जाती आसली, ताणें मागोंक ना. ताणें मागली ती जाणवाय. जाणवाय देवान दिलेल्या राष्ट्राक मनशांक सांबाळच्याक. तें राज सवस्कायेन आनी शांतीन चलोवच्याक जाणवाय मागता. त्या भांगारा परस, उजवाडा परस, मोतया परस ती व्हरती म्हणून सजमता. आनी बाकी सगळे तो त्याग करता, मागता ती एक जाणवाय. देखून म्हणटात सालेमाची जाणवाय कोणाक सर करूंक जायना. दुसरे वाचपान देवाचें उतर जावन आसा एक जाणवाय. आनी उदाहरण दिता ते तरसारे भाशेन, दोनी वाटांनी पाजलेले तरसारे भाशेन. आनी देवाचें उतर फुकट वचना म्हणटा केन्ना ना केन्ना मनशाच्या काळजान ताका ते जागे करता. देवाचें उतर एक जाणवाय. आनी तिसरी सुवातेर आमकां मेळटा तो गिरेस्त मनीस. आनी जेजू ह्या उतरांनी जाणवायेन बरोवन सांगता, तुका सर्गीच्या राजसान भितर सरोंक जाय जाल्यार तुजेशी आसा तें सगळें वीक आनी गरिबांक दी. ताका तें पिशेपण दिसलें जायत. आनी तो म्हणटा सुरवात ते तावन हांव ह्यो सगळे नेम कायदे समोर ती पाडीत आयला भुरग्यापणांतल्यान. तर आनीक हांवें कितें करूंक जाय? हो जबाब ताका दिता, जें कितें आसा तें सगळें तूं वीक आनी गरिबांक दी. तो दुख्खी जाता, निराशी जाता. कित्याक
ताचो विश्वास आसलो त्या गिरेस्कायेचेर ही गिरेस्काय खेरीज भाशेन ताका खुशालकाय दितली म्हणून देखून तो दुख्खी जावन वेता. आनी भुरग्यापणांतल्यान सगळे नेम कायदे तो पाळीत आयलोलो आनी जर तो नेम कायदे पाळलेले जाल्यार हो पेले समोक शेजरा समोक ताका कित्याक दिश्टी पडोंक ना. ताच्या काळजान कितें तरी उणें आसलेलें देखून तो जेजूशी विचारूंक आयलो, सर्गीचे रात जोडच्याक हांवें कितें करूंक जाय. अशे जायते सांत आसात ते हे खेरीज भाशेन हे ताणें गिरेस्कायेक पाट केल्या आनी फुडें आयल्यात. मातेवाचें शुभवर्तमान 26 ते 30 म्हणटा, सदांच पयलें सर्गीचें राज उपरांत तुमकां सगळें फावो जातलें. ही जाणवायची उतरां जेजूची. तेच भशेन जेजू म्हणटा, कोणाक म्हजो पाटलो करूंक जाय जाल्यार ताणें आपल्याकूच पाट करुची आनी म्हजो आपलो कोरीस घेवन म्हजे पाटल्यान येवचें. तो सॅक्रिफीस करूंक लायता. आनी हे जायते सांत आसा जाल्यात ते भाशेन गिरेस्कायेक सोडून गेले. फ्रांसीस द आसिसीचो फ्रांसीस व्हडल्या वेपाऱ्याचो पूत व्हडल्या घरांची येतालो, गिरेस्कायेंची येतालो. ही उतरां आयकून तो आपलें जिवीत बदलता. आपल्या बापायच्या कबडान आसलेली आपली सगळीं आंग वस्त्रां गरिबांक दिता आनी एकूच घालून गेलेलो. जे बापायचें आंग वस्त्र आसलें, जेन्ना ताचो बापूय ताका बिस्माशी व्हरता तेन्ना एक बापायचें आसलेलें ते ताचे जोडींतले ते आंग वस्त्र तो काडून उडयता आनी ताचें विंगडेपण जाकूंक बिस्मा तांचे संस्थेचें आंग वस्त्र ताका दिता. जेजू हें सगळें सांगता आसतना उदाहरण दिता एका उंटाचें. उंटाक सुयेच्या बिड्यांतल्यान वचोंक सोंपें, पूण गिरेस्काय जेतल्यांक न्हय. असो अर्थ न्हय तो गिरेस्कायेचे आड आसा. तो कितें दाखोवंक सोदता, ही गिरेस्काय खेरीज भाशेन आमकां देवातान पयस व्हरोंक शकता. कित्याक सगळें आमचें देन मोन तुवें आसतलें. आनी हेंच तें उदाहरण आनी एक पावट आमी आयकता पवित्र पुस्तकान. हे गिरेस्त मनशान जायते आपलें पीक एकठांय केलें, आदलीं भाणां मोडलीं, आदलीं गोडावनां मोडलीं आनी व्हडलीं बांदलीं. आनी तेच राती देव ताका म्हणटा, तुजो आत्मो आयचे दिसा म्हाका जाय. देखून आयचो सेवाधर्म जाणवायेच्या उतरांतल्यान आमकां दाखोवन दिवंक सोदता की ह्या संवसारांतलें सूख, ह्या संवसारांतलें दूख 4 दिसाचें. तोखता तसलें ह्या संवसारान कांय ना. आमकां जाय ते सॅक्रिफीस केलेले, सॅक्रिफीस दुसऱ्यां खातीर. सॅक्रिफीस दुसरे देखून तो म्हणटा आसा तितले वीक. तो म्हणना वीक आनी भिकारी आसा. ताणें सगळें केलेलें, पूण तांकां हें म्हटल्यार जें देन मन जें हाचेर आसा ताणें ताचें मन वळखलें, फार किलो ताका सारको सगळें देन मन ताचे दौलतीचेर आसलें. म्हणून आसा तितलें वीक आनी तूं समाधानी जातली. हे भाशेन पेल्याच्या मोगान पडोंक, पेल्याच्या मोगान काडीच तशें लासोंक जायचें जेजूक दिसलें. पूण ताचें देन मन थिंग आसतलें. आयचो सेवाधर्म खेरीज भाशेन आमकां आपयता दुसऱ्या खातीर सॅक्रिफीस करचें, दुसऱ्यां खातीर वावरूंक, दुसऱ्या तांय आपलेंपण मोग दाखोवंक. आनी तेन्ना आमकां सर्गीचें राज मेळटलें. देखून हें सगळें आयकल्या उपरांत ताचे सीस बेजार जाले. अशें म्हणटाय जाल्यार आमी सगळें सोडलां जाल्यार कोणाच्यान स्वर्गाच्या राज्यान भितर सरोंक जातलें. मनशा तान अवघड, पूण देवा तांय अवघड अशें तो ना म्हणटा. देखून तो म्हणटा जे कोणें म्हजे खातीर सॅक्रिफीस केल्यात, आपल्या आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक, घरदार, शेतां मातां सोडल्यान तांकां तें फावो जातलें. म्हटल्यार
कोण हेरां खातीर सॅक्रिफीस करता, तांच्या गरजांक पावता, जावं ती अनाथ, जावं ती दुबळी, जावं ती गरीब, जावं ती विधवा, असल्या सांडलेल्या पासत करता तो मोशे पासत करता. आनी देखून तो म्हणटा असल्यांक सर्गींचें राज फावो जातलें. हेच काळीज आमकां दी सॅक्रिफिसाचे उदार मनाचे काळीज आमकांय दी म्हूण ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. आमीन. आमी उबे रावया आनी आमचो बाबाट आख्खे पवित्र सभे सभावाट सांगाता उच्चारुया म्हणून सतमानता देवाक, सरपदवेदारा बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी शेसू क्रिस्तांत अशें एकल्यास पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी समोलो आकवारी मोरयेतान सोलमोलो पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें तेंफलो तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो शिवून जालो स्वर्गार चडलो सरपदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान शिव्यांनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकसार पातकांचें बगसोणें कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत. आमीन. आमी आतां आमची थोडी मागणी भावार्थान बरोवन देवा मुखार उबारुया. भावार्थाची मागणी. सर्गीचे बापा, आमच्या धार्मीक वडिलांनी, पाप साहेबान, बिश्प साहेबान, याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी तुजेरूच पातळून आपले जिवीत आनी आपावणे जियोंक आनी कसल्या संकश्टा मध्ये तुजेर विस्वास सांडिना जावंक ताका तुजेर कृपेन बर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. बापा, आमच्या फुडाऱ्यांनी जाणवायन परजेची सेवा करूंक आनी ह्या कोविड-19 महामारीचेर आड झुजोंक जाता ते परी वावरूंक तांकां तुज्याच जाणवायन बर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. दया बापा, आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी तुजे खाशेल्लो अनुभव घेवंक आनी तुजी बरी खबर परगटूंक आनी स्वताची गवाय दिवंक तांकां तुज्याच कृपेन देण्यांनी बर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. स्वर्गीच्या बापा, तरणाट्यांनी संवसाराक लबदेन रावना जावंक पूण सदांच तोंगता तसले शिकवणेन वेग मारूंक आनी जेजून जिविताचो मार्ग करूंक तांकां तुजी खेरीत कृपा दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमी लोफीड ओगेपणान सारून आमची जणेकल्याची खाशाली मागणी आमचे आवडे आमचें सुख दूख देवा मुखार उबारुया.
बोमगाळ बापा तुजो स्वाड आमचेर घाल आनी आमी तुज्या पुताचे तुज्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता शेजूचे नांवफी. आमेन. मातयेचे भांगर करून शकाय तूं एका सुत्रान मातयेतून आमचे जिणे भांगर कर पवित्रत्म्यान. दोयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदां. तुका वखदां आमचे वरदां. दोयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदां. तुका वखदां आमचे वरदां. अशा बाबड्यांनी मोशेन तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानतात असले सावण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नाक्या पवित्र विचारवा सर्वेस्पर दिव मानून घेव. प्रितीशा बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय. हे मागता तुज्या पुता शेजूचे नांवफी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारीत तान जल्म घेतलो. कुरसाचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्शिवन जावन सासनाचे शेवीत आमकां दिले. देखून आतां देवदूतां बाराबर आनी सर्गींच्या सोलदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर povet, povet, povet. Calvarața सर्वेस्पर सरकारी संसार भरल्यात तुझ्या भगवान. सर्गे तुका सोयचो सर्वेस्पराचे नवे येताच ताकाच सर्गे तुका सोयचो. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. सांवती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत.
आपलेच कुशीन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर पोंशी. तेच परी शेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणीक करोडाचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgotuya. Jesus melo, Jesus Jerusalem, Jesus navegaretolo, Jesus melo, Jesus Jerusalem, Jesus बापा जेजूच्या मोनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमी समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, ऑलवीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रिती मोखान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरस धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. जांचो उगडास ह्या वेळार ह्या मिसान आमी करता. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पर सोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन तुजे दे सपोती बागयोन दोन आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सुम्याचे जेजू क्रिस्तान शिकयलें प्रार्थना आमी सगळीं बराबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडा गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवन नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक हांवें बरोशेन उतरेकता. तर आमकां शिवदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. जगरा सुर्गी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हणलंय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दीस घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकूण सांबाळ. जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्याचो तुमचे सगळ्या एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ईस जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेडयेच्या श्रवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. सोबिया ते म्हजे भितर म्हाका पवना तुज्या कासुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Sokole kais maka urena sami bosokole kais maka urena sami bosokole kais maka urena Sami mosokoli kais makaurena paso choro meutato Sami makawe saudeta prasane torwat kato Sami makahapun warta Sami mosokole kais makaurena Sami mosokole kais makaurena Mosha chivagnovya Sami makagotai dita Kushal whatever Sami makatsulun warta Sami mosokole kais makaurena Sami mosokole kais makaurena Sami mosokole kais makaurena Sami mosokole kais makaurena
प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, शिजूच्या मोलीक रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक सोपून आयन ताच्या देव सैमान आमकां वांटो दी. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचें नांवी. बसूया. प्रदिशा बावडनो करीज भाशेन देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया. नव्यान आमकां ह्या देव मंदिरान येवंक ताणें फावो केला देखून. आनी देखून थोड्योश्यो सुचोवण्यो आसात, त्यो सुचोवण्यो हे भाशेन. पयले सुवातेर सोशल डिस्टन्सींग म्हटल्यार आमचे मदें आमी अंतर दवरच्याक बसता थंयसर स्टिकर लायल्ले आसात, त्या स्टिकराच्या फुडें आमी बसोवच्याक. आनी कोमजावंक येतना देखून आमी इल्लें अंतर दवरच्याक. दुसरें म्हटल्यार गरज भाशेन आमकां मास्क घालून येवचें. तरी एकल्यान इगोर्जेन भितर येतना मास्क घालून येवचें. भितर सरतना सॅनिटायझर लावचो. थिंगासर दाराचेर आसा ऑटोमॅटीक. तुवें थंय धरून रावल्यार चड येवचें ना. दुसरें पानींग जाय जाल्यार दुसरे फावटी हात सकला घालचो पडटा, तेन्ना ते येता. आनी तातूंत आमी आमचे हात धुवचे आनी थर्मल टेस्ट आसतली. ज्या वाड्याची मांडवळ आमी घालतना दर एक वाड्याक, आनी त्या वाड्यांच्या लोकांनी येवन ते थर्मल टेस्ट घेवची. टेम्परेचर 98चे वयर आसलेल्यांक भितर घेयनाका. सांबाळूंक दुसऱ्यांक जो तो येना जावच्याक. तशेंच 65 वर्सांचे वयर आसान आनी 10 वर्सांचे सकला आसान मिसाक आयतारच्या येनाका. 65 वर्सांचे वयर जाणट्यान वायट येवं नाका. तें कंडिशन घातलेलें आसा. एकल्याक लागून दुसऱ्यांक त्रास नाका. धाकट्या भुरग्यांक 10 वर्सांच्या सकयल्या भुरग्यांक हाडनाका. 11 दिसांनी येयात. येतूंक एक सायडींग जावले सायड पूर्ण गर्देच्या वखदार हाडनाका. आनी जाता तितलें तुमी सणवारच्या मिसाक ह्या सगळीं आयतारां मिसाक येवंक रावनाका. कित्याक बाकाचेर आसा तितलीच लोकांक बसयतना स्टिकर बसल्या घातल्या थंयसर. सदां मीस आसतले 7क. सदांचे मीस 7क. सणवारचे सांजेचे मीस 4:30. ताच्या आदी कोणाक कुमसार जावंक जाय जाल्यार ताणें सांगचें, तेच्या आदी कुमसार. आनी आयतारचे मीस आसतले 8:30. आनी एक पावट सदांचे मीस 7क. सणवारचे मीस सांजे 4:30. आयतारचे मीस 8:30 आनी मायाच्या म्हयन्यान 8क. वाड्या प्रमाणे मिसां आसतलीं फुडल्या म्हयन्यांतान. पयल्या आयतारा सांजे 4:30 आर्ली. दुसऱ्या आयतारा न्हंयची आड 4:30. तिसऱ्या आयतारा रेडी 4:30 सांजेची. तशेंच जे इंतेर आसा तांचे टायमिंगां ही आसतलीं. जर तर कोण येवचो आसा पयसान गजाल वेगळी. टायमींग 10 o'clock सकाळीं 10 आनी सांजे 4. कित्याक जीं पयसान येतात तांकां परतून वचोंक बरें पडटलें. 10 आनी 4. आनी कितें कोणाची आडखड आसली आमी इल्लें रावया, पूण टायमिंगां उगड आसन दवरयात. आनी जीं म्हयन्याची मिसां आसतात वाड्यांनी ती 11 आसतली. तशेंच विनंती आसा, हांगा येयल्या उपरांत शांतीबाद दितना एकामेकाक हात दिनाकान आनी इमाजीचो उमाव घेनाकान. तशेंच जेन्ना शिमित्रीन व तुमच्या कोपेलांनी जेन्ना इंतेराचें मीस आसता तेन्ना 50च्या वयर येनाकान. कोपेलांय धाकटीं आसान डिस्टिंग चडूच चड 50 ताचे वयर येनाकान. आनी शिमित्रीन येतले तेन्ना फकत तुमची घरची आनी जे मोडें सकला देव वयतले तितलेच. ते जाल्या उपरांत उरलेल्यांनी फुडें येवन मागीर माती घालची.
इगोचेन आमी चड चड 100 लोकांक घेतलो त्या प्रमाणे आमी स्टिकर लायलेले आसात. तर शेनवार आनी आयतारा तुमी मिसाक येवचें म्हणून आमी विनंती करता. तशेंच मिशन संडेची कॅलेंडरां आमी धाडलेलीं आसात. सगळ्यांक कमिटी मेंबरा कडेन दिलेली आसा. उरली आतां नानूस आनी मडेवाड ताणें व्हरची. 20 रुपया कॅलेंडर सदांच्या भाशेन एनवलप आसा. आनी जे कितें तुमच्या उदारपणान हांगा एकठांय करतले त्या मिसावांच्या कार्याक घेतले. आनी आमकांय ह्या मिसावांच्या कार्यासून जायते फावटी आदार मेळलेलो आसा. देखून आमी उदार खाडसान तांकां दिवया. मिशन संडे जातलो 24 तारखेक आनी देखून 24 तारखे पर्यंत ही कॅलेंडराचे पयशे आनी एनवलपां हाडून दिवची. फुडल्या आयताराची मांडावळ आसतली येडे वयल्या लोकांक. आयतारच्या मिसाची मांडावळ येडे वयल्या लोकांक आसतली, आर्लेच्या लोकांक. आनी देखून ताणें आदल्या वो ताच्या आयतारच्या आदल्या जो शेनवार वा शुक्रार कितें येता तेन्ना येवन हांगासर इल्ली साफ सफाई करूंक आमकां आदार दिवचो. सिनड आसा. आख्ख्या आंतरराष्ट्रीय सिनड आसा. बाब साहेबा कडेन आयिल्लें आसा. 2021 ते 23 पत्त्यान आयज आनी फाल्यां ताचें इनॉग्रेशन बाब साहेब करतलो. पूण आमी फुडल्या आयतारा सांजे 4 वरांचेर मिलाग्रीस इगर्जेन करतले. आख्ख्या इवॅल्युएशन करून आख्खे इग्रोज मातेचे सगळे संवसारभर हे आसतले. 3 भागांनी, एक डायसिस लेवल, एक कॉन्टिनेंटल वेगवेगळ्या खंडाचेर आनी तिसरें सगळें मेळून. पूण आमी उद्घाटन करतले मिसांतल्यान 17 तारखेक सांजे 4 वरांचेर. फकत आमकां 5 मेंबरांक आपयल्यात. कोणाक थंय वचोंक जाय तर ताणें आमकां येवन मेळचें. आनी सिनडाची खरेच भाशेन मागणे आसतले ते घराघरांनी उपरांत आमी दितले. देव बरें करूं. आनी एक फावट देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. आमकां राखल्यान सांबाळल्यान देखून. आनी जी कितें इंटेन्सांवां तुमच्या सायबिणी वक्तार आसलेलीं ती फाल्यांच्या मिसार आमी घेतले. त्या इंटेन्सां पासत फाल्यांच्या मिसार आमी मागतले. जायते जाणांनी चिटी घातल्यात आनी ते चिडीचेर तांणी आपआपली इंटेन्सांवां बरयल्यात. त्या इंटेन्सां पासत आमी मागतले. निमण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आनी आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तरणी साठी सगलो विश्वास दवरून एकास्ताल्यान माये उलो माता प्रार्थना. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर.